जिसमें करीबन 13 लाख रुपए की जो थेफ्ट उन्होंने किया है। उसके बाद जिस गाड़ी में वो आए थे वो हमने आइडेंटिफाई कर लिया, वो भी एक चोरी की गाड़ी थी जो कि वहीं उस गांव से उन्होंने चोरी की थी। वो गाड़ी आज हमें पतौड़ा के जुरिस्डिक्शन के एरिया में हमें मिली है। मल्टीपल लीड्स आज अभी हमारे पास हैं, लोग भी हमने काफ़ी इसमें आइडेंटिफाई कर लिए हैं। हम इस केस में काफ़ी क्लोज हैं और इसको होपफुली जल्द ही इसको हम क्रैक कर लेंगे। ही गाडी तांकां फातोड्डा वाठारान मेळ्ळी, थंय पार्क केल्ली आसली। ती पुलिसांनी आतां फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर हाडून अटॅच केल्ली आसा। तशेंच ATM मशीन जे तेंचे कडेन एक ब्रेक जावंक ना आनी एक तेंच्यांनी ब्रेक करून जे पयशे आहा ते काडून व्हेले, ते मशीन आतां पुलीस स्टेशनाचेर हाडून तेंच्यांनी ताब्यान घेतलेले आसा आनी तितूर पयशे तशेंच सेफ आसा। पण ते मशीन उबारपाकूच जवळ जवळ 8 ते 10 मनशांची गरज आहा। ह्या पद्दतीन ते कितले जाण आशिल्ले चोरपाक तेंय कळना। अजून पर्यंत पुलिसांक कांयच हितूर चोरांचो अजून कांयच पत्तो लागोंक ना आनी इन्व्हेस्टिगेशन अजून पर्यंत चालू आसा। मातशें पुलिसांनी अलर्ट रावपाचें। पुलीस कमी आसल्यार तेणी आमकां कळचें, आमी सीएमाक सांगतात पुलीस इल्ले चड धाड हांगा। हो तालुको मातसो व्हडलो 4 मतदारसंघ आसा आनी चडशे विलेजीस सगळे भितर येता, इनवॉल्व चड विलेजी आसा आनी विलेजी आसल्या कारणान लोक आनी रहदारी कमी आसल्या कारणान तेजो फायदो हे चोर घेतात। आनी पुलिसांनी म्हाका दिसता चड आपले हे आसा ड्युटी की आपल्या प्रत्येक गांवांत मागीर रावची।